आयज आमी न्यूज पेपराचेर बातमी वाचली. सेंट्रल जेल कोलवाळे हांगा जे गैरप्रकार जातात त्या विशयी वाचून आमकां अजाप जालें, एक भंय निर्माण जालो की झेलीनूच जर अशे प्रकार जावपाक लागले जाल्यार मागीर ह्या गोंयचें शासन, प्रशासन, ह्या गोंयची लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन खंयच्या दिकेन पावल्या हें हिशोब आनी तेचे चिंतापूच खूब कठीण जाल्लें आसा. पेपरार जे प्रमाणे आमी वाचलां आनी सुत्रां कडल्यान जें आमकां कळ्ळां त्या प्रमाणे झेलीन आयज धंदो चालू आसा. झेलीन आयज कॅश इकॉनॉमी चालू जाल्ली आसा. थंयसर 5 स्टार हॉटेल कशे प्रकार चालू जाल्लो आसा. तुका जर जे कैदी आसात ते व्हीव्हीआयपी कैदी सेल जे आसा थंयसर एका एका कैद्याक जे जेवण मेळटा त्या जेवणाची जर रेट तुमी पळयली जाल्यार अजाप दिसता. सामान्य जे कैदी आसता तांकां जेवण वेगळें आसता आनी तितून तेंचो मेनू थारायल्लो आसता. पूण हो मेनू जर आमी पळयलो, तंदुरी जर तुका फूल तंदुरी जाय जाल्यार 7,000, जर तुका चिकनाचे 4 पीस जाय जाल्यार तेचे 4,000, जर तुका फ्रायड रायस जाय जाल्यार तेची रेट 1,000, नुस्त्याचो एक कुडको जाय जाल्यार तेची रेट 500 रुपया. जे आमकां कोथंबीर मेळटा जी 40 ते 20-25 रुपयांक मेळटा तेची रेट 500 रुपया. अश्यो वेगळ्यो हाय फाय रेटी लावन थंयसर हें जेवण पुरयलें वयता. आतां हें जेवण कशें पावता? जेल म्हणजे थंयसर एक सेक्युरिटी आसूंक जाय. सो ही सेक्युरिटी लॅप्स आमकां दिश्टी पडटा. जे पयले सेल आसा, जे पयले बंधन आसता थंयसरसून सेक्युरिटी लॅप्स जाल्या ती भायरसून जें सामान येता ते कितलें येता, ते कोण हाडटा आनी खंय रावता, हितून कोण घुसपाल्या, हो प्रकार एकदम भिरांकूळ जावन आसा. जर त्या कैद्यांक टीव्ही जाय जाल्यार टीव्हीची रेट, जे टीव्हीची फॅसिलिटी दिवपाक जाय जाल्यार तेची 15,000. अशें एकंदरीत कॅश इकॉनॉमी हो पयशांचो वेव्हार कोलवाळे झेलीन जाता. हें एक भिरांकूळ वातावरण गोंयान आयज निर्माण जाल्लें आसा. सो आयची जे गोंयचें सरकार आसा आनी गोंयच्या सरकारांतलो मुखेलमंत्री जो स्वता होम मिनिस्टर आसा तेच्या आमी परत परत वक्तव्य आयकता की जो गुन्यांवकार आसा तेचेर स्ट्रीक एक्शन जातलें, कोणूच सुटचो ना. पूण आयज मुखेलमंत्र्याचे 2 टर्म सोंपात येयले, पण आमी दर वेळार मुखेलमंत्र्याच्या तोंडान आमी हेंच आयकता की कारवाई जातली, कारवाई जातली. पूण एकंदरीत गोंयची लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन ही बाबत जाल्ली आसा. तेचेर कोणाचोच आयज विश्वास ना. जेल थंयसर जी सेक्युरिटी आसूंक जाय, गुन्यांवकार गुन्यांव करता म्हूण तांकां जेलीन घालता आनी जेलीन जे जेलर आसात आनी अधिकारी आसा ते हेंची मदत करता आनी त्या मदतींतल्यान धंदो करता. कितलो पयसो एका वस्तूचेर, म्हणजे तंदुरी जाय जाल्यार 7,000, चिकन फ्रायड रायस जाल्यार 1,000, चिकनाचे 4 पीस जाय जाल्यार 5,000, फ्रायड रायस जाय जाल्यार 1,000, अश्यो तेंच्यो जवळ जवळ वेगवेगळ्यो रेटी थारायल्ल्यो आसा. हितून कोण धंदो करता, हितून कोण घुसपाल्ले आसा हेची स्वतंत्रायेन पुरायेन चवकशी जावपाक जाय. एक शिटकावणी, चवकशी कोणी ही खबर भायर पत्रकारांक दिल्या तेची जावची न्हू, पण चवकशी जावची. हितून जे गुन्यांवकार आसा तेंची चवकशी जावपाक जाय. नाजाल्यार चोराक सोडून तुमी सन्नाशाक फांशी दिवपाचो प्रकार करूं नाकात. असले करप हें बरोबर न्हय. पण जो गैरप्रकार ह्या कैद्यान आनी ह्या सेंट्रल जेलीन चालू आसा तो तुमी पळयात. कितलें सामान, खंयच्यान सामान येता, कोण घेवन येता हेचेर कांयच तार तंत्र ना. तुमची सीसीटीव्ही चॅक करा, तुमचे सगळी यंत्रणा जागी करात आनी हेचेर एक ऑडिट जावचें ही आमची मागणी की पुराय प्रकरण जें आसा तेचें ऑडिट जावचें. हें सामान कोण हाडटा, खंयसून हाडटा आनी हें सामान कैद्यां खातीर, जे सामान्य कैदी आसा तेंच्या खातीर सामान जें येता तें यूज करता आनी तेचेर पयसो जाता आनी सामान सोंपल्या उपरांत आनीक ऑर्डरी दिता. ह्या सगळ्या प्रकाराची चवकशी जावपाक जाय. हेची स्वतंत्रतायेन, खोलायेन, निपक्ष अशी चवकशी जावची अशी आमी गोंयच्या मुखेलमंत्र्या कडेन मागणी करता की मुखेलमंत्र्यान हेचेर क्लियर येवचो. स्पश्टपणान वक्तव्य दिवचें आनी स्पश्टपणान सांगचें की हे प्रकार फाटलीं कितलीं वर्सां हांगा चालू आसा आनी हे प्रकार अशेच तूं मुखेलमंत्री आसासर हे अशेच प्रकार चलतले काय हेचेर बंधन येतलें आनी गोंयान एक सुशासन, बरें लॉ एन्ड ऑर्डर सिट्युएशन येतलें काय लोकांनी हे अशेंच सोंसपाचें हें मुखेलमंत्र्यान जाहीर करचें.